नमस्कार बाब, आज तुम्ही पेडणे हांगासर HDPO DYSPक मेळपाक येयल्ले आसा. सो कितें इश्यू आसा? नमस्कार, हांव कमलाकर उमरसकर, सोशल वर्कर फ्रॉम पेडणे. आज हांव मुद्दामून DSPक मेळपाक येयल्लो हांगा. डेप्युटी सुप्रिटेंडंट ऑफ पुलीस सलीम शेख हांकां मेळ्ळो. इश्यू असो आसा की कांय दिसा फाटल्या दिसांनी एक व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो की तो रेजिडेंटल क्वॉर्टर्स आसा पेडण्या ते सगळे पिड्ड्यार जाल्ले आसात, मोडक पावलेले आसात. हें आयकून पळोवन हांव व्हिडिओ पळोवन पेडणेकार रिपोर्टरांनी व्हिडिओ घातलो तो पळोवन हांव पयर 8 दीस जाले पळोवपाक गेल्लो. पळयल्या उपरांत थंय कळ्ळें की जो रेजिडंट क्वॉर्टर्स आसात थंय बरीच सरकारी जो प्लेस आसा त्या प्लेसीचेर क्वॉर्टर्स बांदलेले आसात, तेंची बरीच मोडतोड जाल्या. थंय भितर सरता आसतना पळयलें जाल्यार गेटी कडेन सगळे कडेन घाण आनी बारीक बारीक झाडां झुडपांनी हो सगळो एरियाच सगळो कवर केल्लो आसा. तें एक आसा. थंय भितर पळयल्या उपरांत ते क्वॉर्टर्स सगळे मोडकळीस पडलेले आसात, हेवटेन तेवटेन फुटोळे गेल्ले आसात. प्लस तेंचे छप्परां आसा ते कोसळलेले आसा आनी ह्या छप्परांत कोसळलेल्या ह्या इमारतीन कोण तरी 3 फॅमिलीज कोण तरी रावता, थंय स्टाफ रावता, पोलीस स्टाफ. आनी ते कशे रावता हें चिंतून एक मनाक वायट दिसलें, कित्याक ही अशी सरकारी यंत्रणाची जी परिस्थिती आसा, ही जी क्वॉर्टर्स आसात ते इतके मोडकळीत येयल्यात की ते सांगपाक जायना. इतको भंय दिसता थंय पळोवन. त्या निमतान आयज हांव आमचे DYSP सलीम शेख हांकां मेळ्ळो. तांकां सांगलें हांवें अशी अशी परिस्थिती आसा आनी तांकां एक हें निवेदनूय दिलां आनी तांकां हे थंयसरले अशे जे कितें अवस्था जाल्या थंयसर ते अशे फोटोग्राफ्सूय धाडल्यात आमी दिल्या आनी तांकां सांगलां. ते म्हणूंक लागले आमकां जी आतां जो हें आसा इश्यू आसा तो आमी ऑलरेडी PW कडेन दिल्लो आसा, संबंदीत अधिकाऱ्या कडेन दिल्लो आसा आनी तेची आतां कितें तरी वासपूस करपाचें काम चालू आसा. ते टायम हें काम जावपाक खूब दीस वयता आनी गव्हर्मेंटचो प्रोसेस म्हणटा तो खूब दीस वयतातूच. तेका कितें उलोवप नासता. तरी आसतना आमी थंय सांगलेलें आसा, DYSPक सांगलेलें आसा, तुमी मातशें थंयसर जो एक हें आसा परिसर आसा तो स्वच्छ करून घेयात, जेणे करून थंय भितर सरता आसतना गेट ना जावं थंयसर भितर सरता आसतना एक कसले तरी चोर जावं आनी कितें तरी थंयसर रावूं शकतात, जावं थंयसर ते वायट प्रकारूय घडोवंक शकतात. हेका लागून तुमी थंयसरले ते हें मातशें क्लीन करा. हे फुडलें जाता न जाता आनी त्या पद्दतीन DYSPन आमकां आन्सर दिल्लें आसा की जाता तितले हांव प्रयत्न करता आनी एक लॅटर पालिकेक धाडटा, PWD धाडटा आनी हेचेर कारवाई करपाक लायता अशें तेंच्यांनी आमकां आश्वासन दिल्लें. आनी हें तेंच्यांनी आमच्या त्या पुलीस स्टेशनार क्लार्का कडेन सबमीट केलां आनी इमिडिएटली धाड म्हूण सांगलां. म्हाका दिसता हेचेर कारवाई जातली आनी हांगासर बेगींतल्या बेगीन जे रेजिडेंटल क्वॉर्टर्स आसा ते बेगींतल्या बेगीन रिपेर जातले जावं थंय नवे येतले अशी आशा धरता. आनी DYSP आमकां सपोर्ट केला, तो सपोर्ट चालू दवरतले आनी हें काम करून घेतले अशी अपेक्षा धरता. धन्यवाद.